काय वांगडा मिटींग जाली म्हाज्या मते तरी पॉझिटिव्ह आमी एप्रोच तांकां सांगला. सगळ्यात पयलें डिसिजन जे आमच्या ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटांतल्या 3 जाणांची सावंत एडवीन आनी तार हे 3 जाणांची कमिटी सांगला. सोमार दीस तेची मिटींग दवरल्या आनी प्रत्येक टॅक्सी एसोसिएशनांतलो मिनिमम एक 10-12 जाण तेंचे आनी आमचे 3 जाण ऑफिसर तेंचे सगळे प्रॉब्लेम परत एकदां तेंच्या कडेन सांगचे जे सोडोवपाक मेळटा ते विदीन एक 8 ते 10 दिसां भितर स्टेप बाय स्टेप सोडयता. हांवें तांकां रिक्वेस्ट केला की ते डिजिटल प्लॅटफॉर्माचेर येवचो. आमचो ऑलरेडी गोवा टॅक्सी हो डिजिटल प्लॅटफॉर्म आसा. गोंयांतल्या सगळ्या टॅक्सीचें भाडें हे युनिफॉर्म जावचें. मिनिमम भाडें तांकां मेळटा. हांव कमी रेटान म्हणना, तांकांय बी म्हणजे वेवस्थीत बरो रेट मेळचो आनी जाका आमी सेफ्टी, सेक्युरिटी आनी ट्रान्सपरन्सी हे 3 विशय जे आहा पळय टुरिस्टाचे आनी टॅक्सीकारांचे दोनूय विशय सुटावे जावचे. म्हाका दिसता की हे विशय सुटावे जातले. ते सगळे टॅक्सीकार लिडर जे आसले पळय 100% दे आर पॉझिटिव्ह. म्हजें कांयच म्हणणें ना त्या बाबतींत आनी ते एका प्लॅटफॉर्माचेर येतले सगळे विशय सुटावे जातले. सो ते सोमार दीस बसतले सायड बाय सायड तेंच्या कडल्यान सगळे येवन स्टेप वायज आमी सगळे विशय सोडयतले. अरे हांव ताका ऑनलायन बी आपयता. तांकां हांवें गोवा टॅक्सीच्या डिजिटल तेंचे विशय बरेचशे सुटावे जाता. तांकां थंयसर मागीर रिन्युअल करपाची गरज ना. बाकीचे सगळे सरकार तांकां मदत करता सगळें. फिजिबल ना म्हणटा ते कितें म्हणटा ते आतां हे घालतात म्हाका. सर गोवा मायल्स मिनटां स्क्रॅप कर म्हणटा. सर भितर नाका रे तेंचे आतां तुका दिता म्हणून ताका दिता चल बरें. ते म्हणटा गोवा मायल्स सुद्धा स्क्रॅप करे म्हणटा. सर